धर्मीक सुवातींचे तोडफोडीचे केशींनी फ्रांसिसाक धरलो तेन्ना पुलीस आनी सरकारान मोठो गाजोवाजो केलो खरो, मात आतां पुलिसांची एकार एक केस पॉक. आरोप सिद्ध करपा सारके ठोस पुरावे वा प्रत्यक्षदर्शी साक्षीदार नाशिल्ल्यान फ्रांसीस पेरेराक मडगांवचे जेएमएफसी कोर्टान ब्रेस्तारा आनीक 4 केशींनी निर्दोश सोडलो. फ्रांसिसा कडच्यान वोदोवन घेतल्या तितल्या स्टेटमेंटांचेर पुलीस केशी चलयतात. केपें पुलिसीन फ्रांसीस पेरेराचें चार्जशीट घायल्लें की मार्च 2016 ताणें गुडी पारोडा केपें एक देवळां वचोन ब्रह्माची मुर्ती फोडली आनी त्याच दिसा मार्च मुखार वचोन ताणें एक खुरी सोडिल्ली म्हण. सो तेजे कांय एविडन्स ना म्हूण हांवें एप्लिकेशन फायल केल्लें अंडर 258 ते डिस्चार्ज करचें म्हण. सो कोर्टान आज ऑर्डर पास केला आनी ताका डिस्चार्ज केला की तेजे कांय एविडन्स ना तेजे चार्ज फ्रेम करपाक. ब्लॅक एविडन्स टोटल तेगे पयलो 5 डिस्चार्ज जाल्लो तो. सो आज सकाळीं एक डिस्चार्ज जालो तो आनी आतां 3 टोटल 9 डिस्चार्ज जालो तो आनी 3 उरले मडगांव. लॅक ऑफ एविडन्स म्हणून आणि अंडर सेक्शन 27 एडमिसेबल ना म्हणून या बोथ केसीस दोन्ही एक पारोडा आणि एक रायतोलें कुर्तोरी. ब्रेस्तारा आनी आदली मेळून फ्रांसिसाची आतां मेरेन 9 प्रकरणांनी निर्दोश सुटका जाल्या तीही: आल्मा खुरीस तोडफोड चांदोर, नंदी तोडफोड कालकोंडा मडगांव, पारोडा पर्वत खुरीस तोडफोड, सेवन टेम्पल वेरोडा कुंकळी तोडफोड, सर्गेस्त PSI सायमन खुरीस तोडफोड, राय तोळे कुडतरी खुरीस मोडतोड, ब्रह्मा मूर्ती तोडफोड गुडी पारोडा खुरीस तोडफोड, पारोडा खुरीस मोडतोड. एकार एक प्रकरणांतल्यान फ्रांसीस सुटत आसा म्हूण गोवा फॉर्डान पुलिसांच्या तपासाचेर दुबाव घेतलो. But out of 11, 9 getting acquittal cannot be understood. And all the judges on record that they have done nothing to collect evidences, relying only on his confession. Though there are many cases there are no eyewitnesses, but you have to collect other evidences now. Nothing was done. Failure of the investigating agency, the investigating officers. Therefore, I said no. Few officers create a mess, and the whole department gets service. There are officers who have put very difficult cases to convictions. And here is a case where you could have collected so much of evidence. Out of 9 acquittal, 2-3 should have started. No, there I am undermining the judiciary. Judiciary will decide. Judiciary is not investigating agency. Judiciary is to decide what is the record before it. It can't presume and start doing conjecturing. Therefore, they have said they have not taken any trouble to collect evidence. And Chief Minister has agreed that I will inquire into it. It is a matter to be inquired. प्रुडंटा खातीर सावयो डायस.